received a call at 12:10 from assistant engineer Chanda stating that there is a ammonia leakage in the berth number 8. Jenna आमी थंय पावले उपरांत two vehicle was stand by there from Zuari and MPD. So आमी तेंच्यांनी कितें हांवें विचारलें कितें जालें काय म्हणून ते आमचे पावच्या पयलीं तेंच्यांनी कितें क्लोज केलें तें की मायनर लिकेज आसलो मातसो आनी नाव at the time of unloading from the vessel आणि आता रिपेअर चालू आहा तेंचे आनी मागीर रेक्टिफाय करून गरज पडल्यार आमकां आपयतले म्हणून आमी थंयच्यान येयल्या. So situation is under control. It is under control. It is a minor leakage also. Thank you. कळ्ळो कितें असो इन्सिडंट जाला म्हणून आमचे लोकल्सांनी म्हाका सांगलें की हांगा एक बोटीचो आनी स्पेशली अमोनिया जी येयलेली आसा आनी तेजो खंय तरी लिकेज जाला म्हणून आनी एक बोवाळ जाला म्हणून इमिजिएटली हांवें जो फायर ब्रिगेडीचो इन्चार्ज आसा ताका हांवें फोन करून तेजे कडसून इन्फॉर्मेशन घेतलें कितें जालां आनी हांव मुद्दाम हे सायटीचेर पळोवपाक लागून येयला. खरेंच तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कितें हो जो इश्यू आसा आमचो अमोनिया टँकीचो हो एक सारको टायम बॉम्ब कसो आमकां आख्खे मुरगांव गोंयकारांक लागून आसा आनी आयज हे टायम बॉम्बाक लागून आमी कितलेदां हो इश्यू हांव रेज करीत आसा. स्पेशली एसेंब्लीन सुद्दां हांवें हो इश्यू रेज केलेलो आसा कित्याक जी अमोनिया टँक आसा अमोनिया म्हणटा तो एक डेंजरस प्रॉडक्ट आनी हांव एवरी टायम मागतालो तेंचे कडेन कितें बाबा हेंचे मॉक ड्रील जावचें म्हणून. मॉक ड्रील कशें जाता कोण करता आमकां पब्लिकांक आनी आमकां एज अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव आमकां कांयच खबर नासता. आयज जेन्ना मॉक ड्रील जाता जाल्यार हेज्या भितर पब्लीक इनवॉल्ड आसूंक जाय. इन केस ऑफ एमर्जन्सी पब्लिकांक कळोंक जाय बाबा कशें प्रिकॉशन घेवंक जाय. सो जे मॉक ड्रील जाता पळय तेजे भितर जाता काय जायना तें आमकां खबर ना कित्याक इट इज अ रेस्ट्रिक्टेड एरिया ऑफ एमपीडी कोणाक भितर वयपाक मेळना आनी पब्लिकाक तर खबरूच आसना फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार रूल कोणाक इफेक्ट जातलो. इफेक्ट म्हणटा पब्लिकाक जातलो. सो पब्लीक शूड नो बाबा हेजें प्रिवेंशन कशें करप आनी कशें घेवप. आयज खंय तरी हो इन्सिडंट जाल्लो आसा. ही बोट आमकां दिसता ही हांगा येयलेली आसा सेंट ओस्लो म्हणून ही बोट हांगा आसा जी येयलेली आसा आनी सकाळी जेन्ना ती अमोनिया घेवन येयलेली आसा आनी जेन्ना ते डिस्चार्ज तेंचे चालू आसलेले बोटीनसून जे अमोनिया टँक आसा थंय स्टोर करपाक लागून तेंच्यांनी जो तेंचें काम चालू आसलेलें तेन्ना थंय तर इन्सिडंट जालो आनी खंय तरी ती अमोनिया आसा ते लिकेज जाली. सो लिकेज जायना बरोबर इमिजिएटली ते बंद दवरले फायर ब्रिगेडीक आपयले आनी आतां खंय तरी म्हाका दिसता ती कंट्रोलान आसा बट खंय तरी तेंचें रिपेरींग वर्क चालू आसा सद्या तेंच्यांनी स्टॉप दवरलेलें आसा. जाल्यार कोण जबाबदार आसलेलो आयज हेची जबाबदारी कोणूच घेयना आनी हांव अजून पर्यंत सांगता हो टायम बॉम्ब आमकां आमच्या मतदारसंघान आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन नाका. हो शिफ्ट करचो जशी IOC टँक जशी शिफ्ट केलेली आसा सगळी हो अमोनियाचो जो टँक आसा जे जुवारी एग्रोकेमिकल तेचो हे आसा ओनर्स आसा तेंच्यांनी तो शिफ्ट करचो. आनी हांव MPDकूय सांगपाक सोदता अशे डेंजरस जे प्रॉडक्ट्स आसा ते एका टायमाचेर तेंच्यांनी स्टार्ट केलेले ते सोडून दी. बट आतांच्या काळान आनी आतां जे पॉप्युलेशन हांगा वाडपाक लागलेलें आसा म्हाका दिसता हो हांगासून शिफ्ट करपाची गरज आसा आनी तेज्या लागून म्हाजे टोटल प्रयत्न आसतलो. हांवें पयलींच तुमकां सांगलेलें आसा हे अमोनियाचे जे आसा ते ट्रान्सपोर्ट करता पळय ते इल्लिगल ट्रान्सपोर्ट करता. हांव डायरेक्ट तांकां एक्यूज करता कित्याक इल्लिगली ते थंयसर ऑपरेट करता कित्याक तांकां जी सेफ्टी घेवंक जाय. जेन्ना अमोनिया टँक फील जावन तो वयता तेज्या फाटल्यान फायर ब्रिगेड आसूंक जाय फुडल्यान एस्कॉट आसूंक जाय पायलट आसूंक जाय ते कसलोच तो नॉर्म्स फॉलो करना. तेंची दादागिरी चल्लेली आसा हांगा लोकांक ते ग्रांटेड घेता. टायम येयलो जाल्यार सगळे लोकांक घेवन हांव ते सगळे देंवन स्टॉप करपाचें आसतलो कित्याक हांव कितेंय करपाक जाल्यार लोकांक अशें दिसपाक नाका कित्याक बाबा हे हांगालो धंदो बंद करता. हांगालो धंदो इम्पॉर्टंट न्हू हांगालो मेन म्हणटा तो लोकांचो जीव इम्पॉर्टंट आनी लोकांक लागून म्हाका ते स्टेप्स घेवचे पडले जाल्यार हांव ते नक्की घेतलो.